नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आत पळया आयचे खबरो. कारवार काळी न्हंयचे पूल लाईट गोल. कारवारच्या काळी न्हंयच्या पुलार कोडीबाग ते चित्तोकला वयचे राष्ट्रीय महामार्गावेले 2 पूल आसात. पण त्या पुलार रात्रीन पळयल्यार भयानक वातावरण. एक सुद्धा लाईट पेटनात. प्रशासन सुस्त आसा. या पुलाचो वाली कोण नाका कितें असो सार्वजनिकालो प्रश्न. कितली प्रशासनाक विनंती अर्ज दिले तरी 2 दिवस लाईट पेटले जातले परत एरे माझ्या मागल्या. कारवारच्या आमदारान हितून लक्ष घालना. या पुलाची देखरेख पळोवच्या संबंधित अधिकाऱ्याक हेची माहिती दिवन रात्रीन लाईट पेटची व्यवस्था करची. रात्रीन 7 वाजल्यानंतर या पुलावयल्यान बायला आपली वाहना वा चलत वचूं भितात. लाखांश रुपये मेंटेनन्ससाठी खर्च करतात. पण सार्वजनिकाक रात्रीन या पुलावयल्यान वयतल्याक काळखांतल्यान वयच पडटा. प्रशासनाक जाग येतली केन्ना अशें नागरीक म्हणटात. आता तरी संबंधित खात्यान हेजेर लक्ष घालून दिव्याची व्यवस्था करची म्हण प्रवासी वाट पळयतात. कोरोना रूपांतरी ओमिक्रॉन या रोगापासून सार्वजनिकांना सतर्क रावचो आदेश. जिल्हाधिकारी श्री मुल्लय मुगिलन आणि SP सुमन पेडणेकर. कारवार राज्यात कोरोना व्हायरसाचो रूपांतरी ओमिक्रॉन नावाच्या नवीन भयानक व्हायरसाची लागण येयल्यान राज्यात खबरदारीचे उपाय म्हूण राज्याची सीमा पार करची जाल्यार दोन्ही कोरोनाचे लसिका घेईल प्रमाणपत्र किंवा 1 डोस घेईल उरल्यार 72 तासां भितरले RT-PCR टेस्ट सक्तीचो अशें जिल्हाधिकारी श्री मुल्लय मुगिलन हेमी आदेश दिला. शाळा कॉलेजात कसल्याच तरेचे सांस्कृतिक कार्यक्रम वा विद्यार्थी गर्दी जावसारखे कसलीच योजना राबूं जायना. विद्यार्थ्याक कोविड लक्षणां दिसून येयल्यार नियमा प्रमाणे इलाज करूं जाय अशें तेमी सुचयले. ओमिक्रॉन लक्षणाच्या भयान राज्यात सीमा भागाचेर कडक बंदोबस्ताची कारवाई करचे आदेश जिल्हाधिकारीन दिलात. राज्याच्या सीमा भागाचेर गोवा सरकारान कठीण क्रम घेयला. राज्याच्या सीमेर माजाळी नाक्यार आणि अनमोड नाक्यार जास्त काळजी घेवचे आदेश जिल्हाधिकाऱ्यांनी दिलात. महाराष्ट्र, तमिळनाडू, गोवा आणि केरळ राज्याच्यान येवच्या प्रवाशाले दोन्ही डोस घेईल प्रमाणपत्र उरल्यार मात्र खात्री करूनच तांकां दुसऱ्या राज्यात प्रवेश दिवूं जाय. परराज्यांतल्यान येवच्या असल्या प्रवाशाल्या संपर्कात येयलेले आरोग्य 10 दिवसांत एक वेळा तपासूं जाय अशें तेमी सांगले. उत्तर कन्नड जिल्हा पोलीस वरिष्ठ अधिकारी डॉ. सुमन पेडणेकर हेमी सांगले की उत्तर कन्नड जिल्ह्यात प्रवासोद्यम जास्त आशिल्ल्यान प्रवासाक येवच्या संख्येत वाड आसा. हेजेन कोरोना संक्रमण वाडची भंय आसा ही शक्यता नाकारूं जायना. तशेंच डिसेंबर म्हयन्यात प्रवासी संख्या वाडची आशिल्ल्यान कोविड संक्रमणाचे फाटे आशिल्ले तेच नियम आणि कठीण प्रमाणात करूंक पोलीस खातें तयारेत आसा. जिल्ह्याच्या बिचार, देवस्थानात जास्त लोक जमूं जायना. तशेंच सामाजीक अंतर पाळूं जाय. मास्क नियमीत वापरूं जाय. हे नियम पाळून जाल्यार उल्लंघन करतल्याचेर दंडात्मक कारवाई करतले अशें SP सुमन पेडणेकर हेमी सांगले. कारवारच्या माजाळी सीमा चेक नाक्याचेर पोलीस कर्मचाऱ्यांची कमतरता असून सगळे प्रवाशांची तपासणी करपर्यंत खूप वेळ पर्यंत प्रवाशाक ताटकळत रावचे पडटा. तशेंच गोंयच्यान बसीर येयले शेकड्यांशी प्रवासी एकच वेळा येवन पावतात. वाहन तपासूक तर फक्त एकच पोलीस कर्मचारी आसात. सगळी वाहनां लायनीत थांबोवन दवरून वाहनाचे दाखल तपासपर्यंत लोकांक खूप वेळेचो आणि मानसीक त्रास जाता म्हण पोलीस बल वाडोवचो असो आग्रह सार्वजनिकांनी केला. सध्या तरी लॉकडाऊनचा विचार केला ना असे राज्याचे मुख्यमंत्री श्री बसवराज बोम्माई हेमी सांगला. पण परिस्थिती नियंत्रणात उरची जाल्यार सार्वजनिकांन कोविड नियमांचे पालन करूं जाय. कोविड लसिकेचे दोन्ही डोस घेवूं जाय. अशान कोविड संक्रमणापासून बचाव जावन नवीन येयल्या रूपांतरी ओमिक्रॉन हेजेर मात करूं शकता अशें तेमी मत व्यक्त केले. अंकोला श्री नाग यल्लम्मा देवीलो दीपोत्सव 3 डिसेंबराक. अंकोला उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या अंकोला तालुक्याच्या हट्टीकेरीच्या श्री नाग यल्लम्मा देवीचो दीपोत्सव कार्यक्रम शुक्रवार 3 डिसेंबर असून श्री नाग यल्लम्मा देवी सन्निधी हट्टीकेरी हिंगा या वर्साचो कार्तिक महिन्याचो दीपोत्सव साजरो जातलो. या वर्साक हो दीपोत्सव सरळपणान आचरण करतले अशें समितीन कळयला. श्री देवीक विशेष अलंकार, पुजा अर्चा, श्री नाग यल्लम्मा पालखींतल्यान मिरवणूक, सांजेचे 5 वाजता दीपोत्सव कार्यक्रम, नंतर प्रसाद वितरण कार्यक्रम जातलो. भक्तान कोविड नियमाचे पालन करून या कार्यक्रमात भाग घेवन तन मन धनान सहकार करून उत्साहान साजरो करचो अशें उत्सव समितीन प्रसार माध्यमां मार्फत कळयला. इतल्यान
कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता। व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नकात। कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा। धन्यवाद।